हांव पूजा नायक. आयज निखिल देसायान म्हाजेर एक तेजे अब्रू नुकसानीचे पोस्ट केला. तो म्हाका सोशल मिडियांतल्यान मेळ्ळा. म्हाका अजून लिगल नोटीस अशी कांय मेळिल्ली ना, सो तेजेर हांव आन्सर करतलें. आनी गोवा पुलीस म्हणटा की तुमकां नार्को टेस्ट दिवचे पडटले, सो तेजेरूय हांव तांकां 100% सपोर्ट करतलें. आनी हांवें दोन म्हाजे मोबायल नंबर तांकां दिल्ले आसा, सो तेजेर फूल इन्क्वायरी जावची अशी रिक्वेस्ट करता. आनी हांव खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक इनवॉल्ड ना. हांव अमित पालेकर सरा कडेन हांव आनी म्हाजी फॅमिली अमित पालेकर सरा कडेन हेल्प मागपाक गेल्लीं, आनी तेणीनूय म्हाका पार्टी लेवलाचेर की हांव मनीस म्हणून हेल्प करता म्हणून प्रॉमीस केल्ली आसा. आनी हांव CM सरांक रिक्वेस्ट करता की तेणीय म्हाका सपोर्ट करचो, की हांवें जे लोकांचे पयशे घेतलेले आसा ते फुड्या कोणाक फाविल्ले आसा तेंचे कडल्यान म्हाका ते परत मेळोवन दिवपाक हेल्प करता.